पयले सुवात एक हांव शेतकारां प्रेसिडेंट आहा पालितोडे शेतकार असोसिएशन आनी हे आमचे ब्युटिफूल पालितोडे सगळो लोक जाणा एप्रील मे ते माताय आमी आनी जायतो लोक येता नुस्त्या व्हरपाक आनी कितें हे पाटी जे ऑक्शन जालें हे आमचे कोण आमी सगळे एकठांय जावन ते दवरलां आनी म्हाका दिसलें कितें एक ब्युटी प्लेस ही आमच्या वयर किंवा रेमेज सायडीन कॉपन पडटा आनी हे तरी आमी क्लीन केलें हिंगा एक हे येता ग्रास येता सो आमी चिंतलें कितें की आमी ही ब्युटी दाखोवया आनी आमी ते बुड्डे हाडले आनी दुसरे आमचो गांवचो पंच बाब जिम आनी बाब रेमेज तेणी आमकां मनीस दिले लेबर दिले आनी ते काटाय ते बोगले ते हाडटाय बुड्डे आनी मागीर ते वयर काटाय सो हे भाशेन करपा न्हू आमी 2-3 दीस जाले हें काम चालू आहा आनी काल न्हू म्हगे फ्रेंडांनी मुगे विडियो काड आनी खूंय सर्क्युलेट केले युट्यूबाचेर आनी कित्याचेर राती म्हाका इतले US आनी खूंय ते सायडीसून फोन येवपा लागले म्हाका म्हणपा लागले आमी आमगे वेलसांव आसले पूण आमकां केन्ना खबर ना हे जोड तोडे आहा सो दीस इज ब्युटी आनी केसल्यो तेंच्यो मेसेज्यो आनी हे चोयतकच न्हू म्हाका खूब खुशालकाय दिसली की मुगे वेलसांव गांवांत कसली वस्त आहा ती आमच्यान दाखोवपाक जाय आनी म्हाका उपकारी पयलो आमचो जिमाचो तेणें हें करपाक खूब आदार केलो हे सगळे कार्ड केले तेणें दुसरो बाब रेमेज तेणें म्हाका लेबर दिले आनी आमी जाता तितले ही ब्युटी दाखोवपाक वावुरताय आनी आमी मागताय की आतां जाय ते सकाळी ट्युरिस्ट चाल जाले म्हणजे इतली ब्युटी गामान हेच थोडे गामू सो ही ब्युटी उरोंक हांव मागता आनी लोकां कडेन मागता जेन्ना तुमी एकोदा वयताय थिंग थोडेशे गार्बेज गायल्या ती उडयना जावपाक ही आमची ब्युटी वेलसांवची ब्युटी एज आमी सिनियर सिटीजन जे हांव कितें ल्हानपणांत चोयतालो ते म्हाका पोतून दवरपा जाय सो एक म्हजो हेतू आहा आनीक जेन्ना हे बुड्डे हाडले आमी ते बाब एलिस्टनान दिले म्हाका तांचे रांपणीचे सो तांकां हाडून हें केलां आनी हांव मागतां आमच्या गोवोरमेंटा कडेन की एक ट्युरिजम हें करीत जाल्यार न्हू जायतें एट्रेक्शन जातलें हे वोदों वचपाक आनी तुमी मिडियाक जेन्ना सदां आमचे वेलसांवचे कितें तें बरें आहा तें दाखयताय आनी आज वता तुमी पळयला कितलो लोक वयता थांबवता आनी चोयता कित्याक तो बरो डीप आहा ताका लागून ते आमी तांची सेफ्टी चोयताय तेमी ते लायफ जॅकेट घायले कित्याक आमकां कोणाकूय कितें जालो नाका आनी जायते जाण मोकोडे येयले की आमी बोटींग कोताय म्हणून हिंगा सो तें देखून हांवें तांकां सांगलां कितें तें बोटींग करप आनी कितें तें तुमी कायद्याचेर कितें बसता ते भाशेन पळयल्यार आमकां कसलें हें ना कित्याक हें ऑक्शन केलां तें आमचें मनीस सो आमकां कसलें हें ना सो तुमकां मिडियाकूय आमकां काडून देव बरें कर म्हणटा आनी ब्युटीक लोकांक चोयची येवन सांजचे आनी आमी मागलां हेजें कितें डेव्हलप करपाक आमचो पांची आहा हिंगा म्हजी कमिटी जनरल सेक्रेटरी आहा हे सगळे कॉपरेट जाताय म्हाका तेका लागून न्हू म्हाका काम करपाक मुगे वेलसांव ब्युटी दवरपा न्हू मुगे एकूय एम्बिशन आनी जायते जाण थोडे कॉमेंट्स घाताय ते कॉमेंट्स घाताय तें कितें जाता तेका करपा जायना ते फॉल्स आयडीचेर न्हू जायते कॉमेंट्स घाताय सो ते कॉमेंट्स हांव केअर करना बट मुगे कितें काम करून दाखोवपाचें आनी ही ब्युटी तर आज चोयल्या तुमी चोयल्या कितलो लोक थांबोवन चोयता ते दॅट इज माय ब्युटी ऑफ माय विलेज आनी मुगे विलेजी पासून हांव कितेंय करपाक तयार आसतलो आज यें तुमी चोयलां काल देखून तो मुगे डॅडीन फोटो काडटे जेन्ना ते मुगे फ्रेंडान ते व्हायरल केले तेन्ना हांव देखून अजाप जालो ही बरी सिनरी ट्रेकिंग्साची आनी आख्खे सरावंडींग बरी न्हू सिनरी आनी एज अ पंच न्हू मुगेली ड्रिम्स पयलीं आसली हांव बसोत तेन्ना पयलें मुगे एम आसलोलो हिंगा एक ब्युटिफिकेशन करपाक आनी पंचायतान रेजुलेशनूय गेलो आहा आनी आतां ते आमगेल्या ऑनरेबल आमगे MLA आहा बातोन वाजा कडेन ते कडेन हांव रिक्वेस्ट करतलो बाबा हो प्रपोजल हांवें जो हें केलो आहा तो एक ब्युटिफिकेशन कित्याक ही दोड आहा ती मातशें वाडोवन ती एक ब्युटिफिकेशन कितें दिवपाक आनी आतां तोंड क्लीन केलें पयलीं आमचे भाव हे कोण घेताले ते क्लीन कोत्ताले पूण आज हे पाटी आमी चोयले तेन्ना आतां बरें दिसलें आज आमी गेलो 5 बाब रेमेडियोस थंय बरो कॉपरेट करता जेन्ना ताका सांगलें आखी जिल्ला आसली ती तोंड बी कातरपाक तेणें आखी तोंड बी कातरून न्हू आखो उजवाड जाता आखी ओपन दिसता
आज जाय ते ट्युरिस्ट देखून थांबताय आनी चोयताय कितले गाडी देखून थांबताय. आज हांव मागोता एक आमचे ट्युरिझम मिनिस्टरा कडेन हे एक ट्युरिस्ट स्पॉट कितें एक हे आमच्या थोडे बांदिल्ले उपरांत तें कितें करूं जाता जाल्यार एक आमचे बोटींग कितें अशें करून एक सोल्ल थिंग आमकां कितें लोकांक बेनिफीट जायना ट्युरिझम एट्रॅक्ट करपाक कितें एक डेव्हलप कितें करूं जाता जाल्यार आमी उपकार मागताय. तशेंच आमचे पंच आमगेलो बाब रेमिडियस आमी आमकां जायते कॉपरेट करता. आज काल तेणे लेबर आसले आतांय लायले पावसा लागून माती सोडले. आज हे बुटे एक आपणागे काम करताय. अशें करून आमचें ब्युटिफिकेशन आमच्या वेलसांव वाडोवपाक आनी चडोवपाक आनी तुमकांय मिडियाक तुमचो ह्यो आमचो ब्युटिफिकेशन आमच्या वेलसांवचेर तुमी सोबीतकाय सदां तुमी लोकां मुखार दाखयताय. तुमकांय कारदान दिव बरें करूं.